Welcome back to Ingwa News. Pipe laying work from the Martimal Road via Dev Pike Dev has begun. But locals are alarmed as rejected pipes from the construction department are being used. Question arises, can the contractor be trusted and is the WRD risking public safety? नमस्कार. आम्ही सांग्यार आसा. सांग्यार पायकाच्या वाटेन जो इंटरनल रोड जो आसा म्हळ्यार जो सर्वीस रोड WRDचो मेन कॅनलाचो आसा. थंय तुमी पळयता वयल्या वाटेच्यान वाडा आसा आनीक जो WRDन हांगा बारीकसो एक ब्रीज बांदलो, बारीक फूट ब्रीज बांदलो आसा आनी तो फूट ब्रीज कमकुवत जाल्ले कारणान हांगा नवो टेंडर काडलो गेलो आनीक हे जे पायप घातले आसा तो नवो रोड जो आसा, नवो जो हे आसा बारीक ब्रीज जो आसा तो बांदपाचो काम जो आसा तो कॅनलान चल्लो आसा आनी हे WRDचें आसा. आतां कॉन्ट्रॅक्ट हो आसा WRDचो आसा, पूण तुमी पळयतात ही पायप जी आसा, ही पायप 4 पायप जी घातली आसा ती PWDची पायप आसा. आमी कन्सर्न ही जो आसा ताका विचारलें की पायप जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरान हाडली ती पायप तुमकां लिगली हाडली आसा, लेटर केल्ली आसा काय परमिशन घेवन हाडली आसा. तेणी सांगलें आमकां कांयच परमिशन ना, हें सांगे डिपार्टमेंटा आसा PWDच्या. म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर ह्या पायपाचें बील आतां लायतलो काय कितें, ह्या पायपाचें नवीन बील करून हो टेंडर हो फ्लोट केलो काय कितें, हो सगळो सरासरी आसा प्रश्न आसा. आनीक ही जी कामां आसा ही कामां ह्या सायडीन जर पळयत सांगे कॅनल आसलो किंवा बाकीची इंटरनल जी कामां आसा ही अशींच चल्लेली आसा. म्हळ्यार कॉन्ट्रॅक्टराची पोटां भरपाची कामां ही आनीक आपल्याक जाय तशें कारबार जो आसा तो करपाचो. आतां नवीन ब्रीज जो ओल्ड ब्रीज जो आसा तो कमकुवत जाला आसा. WRD आमी विचारलें की हो ब्रीज खरोखरच हें आसा काय म्हणून, तेन्ना तेंचो कन्सर्न जो हे आसा तेणी सांगलें आसा की तो ब्रीज खंय तरी कांयच जाल्लो ना, डेंजर पोजिशनान ना. मागीर हो नवो जो पायप घालून ब्रीज कित्याक बांदपाक गेल्लो आसा, ही जी पायप आसा ती WRDचो कॉन्ट्रॅक्टराचो सुपरवायझर कोण हांगा आसा ह्या हेजो तो सांगता की ही पायप आसा ती WRDची. पूण WRDक पायपां ही WRDची न्हू आमी प्रूव केलें आसा, कारण ही PWDची पायपां जी शेळप्यां जो ग्रावंड आसा थंयच्यान उखलेली आसा आनी ती पायपां हांगा हाडून घातली आसा. म्हणटनीक ह्या हेजेर चवकशी जावपाक जाय, ह्या कॉन्ट्रॅक्टराची चवकशी जावपाक जाय, सकयल चवकशी करून ह्या कामाची जी हें आसा WRDन हें पळोवपाक जाय आनी तेजे कारवाई जावपाक जाय. ही प्रत्येक लोकांची सांगेकारांची मागणी आसा. हांगा जी पायपां 4 पायप घातले आसा, सायडीच्यान कॉन्क्रीट घातले आसा आनी जर तर डॅमाक जर उदक चड जालें आनीक डॅमाक जर चड उदक जालें आनी तें जर सोडपा पडलें जाल्यार हांगा परिस्थिती कितें जातली, सकयल जे लोकांनी घरां आसा किंवा हे भाट आसा तेजी परिस्थिती कितें जावपाची, हो रोड उरतलो, सर्वीस रोड उरतलो काय कितें हें तितलीच पळोवपाची गरज आसा. हांगा उदक हें चॉकअप जातलें आनीक वयर जी पायपां घातली आसा पळयता तुमी आनीक ह्या सायडीच्यान कॅनल रोड म्हणटनी सर्वीस रोड आसा थंयच्यान सुद्दां आयज रोड जो आसा नवीन रोड करपाक गेल्लो आसा. पळयता ही पायप जी 4 पायप घातली आसा, मोठी पायप घातली आसा, ही हाय प्रेशराची पायपां ती केन्ना यूज जाता, जेन्ना मातये पोंदा ती उरता तेन्नाच तो प्रेशर खंय उरता, कारण पोंदा तेका हें आसा आनी वयल्यान तेका सिमेंट काडले आसा, सरी ज्यो आसा त्यो आसा आनी पायपां वेस्ट पायपां PWDन काडून ती सायडीन दवरली आनी तेजी सळी ज्यो आसा लोखंड जे आसा ते भायर पडलेले आसा आनी हेजे वयल्यान जर गाडी वयतली लोडाची चिऱ्याची गाडी जर गेली जाल्यार ही पायप उरतली काय कितें. म्हणजे ही सरासरी जेन्ना टेंडर दिता तेन्ना ही सगळी चवकशी किंवा सुपरवायझर आसा तेणी हांगा काम पळयता आसतना तेजी हें जें आसा ती सकयल हें आसा ते डिपार्टमेंटाक दिवपाक जाय. पूण हें दिल्ली काय कितें दिल्ली गेल्ली वयता काय कितें हें तितलें पळोवपाक जाय आनी हेजेर चवकशी WRDन करपाक जाय, कारण कॅनल हो तेंचो आसा आनी WRD तितलो अधिकार आसा ह्या हेजेर इन्क्वायरी करपाक. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.